की जे सारकें निवेदन म्हणजे हाजे पयलीं आमचो प्रदेशाचो अध्यक्ष दामू नायकच म्हणजे प्रेसाकडेन उलयला की आमची कोर कमिटीची मिटींग म्हणजे हांव जेन्ना बेंगलोर आशिल्लो त्याय काळांत जाली ना. म्हणजे हांव एक कोर कमिटीचो घटक आसा. म्हणजे मिटींग जालीच ना आनी त्या जी मिटींग जालीच ना त्या मिटींगे संदर्भात तो विशय की गोवाभर विस्परींग करता अशें जालें. आनी एक खरें म्हणजे जी प्रेसाक बातमी आयली प्रिंट मिडियासांनी ती अत्यंत खोटी बातमी आयली आसा. दादांनी खोटी म्हणटात न्ही खोटाडी बातमी छापून जसं लोकांची विस्परींग करपाचो प्रयत्न करता. दुसरी गजाल आसा न्ही थंयच्यान मागीर परत म्हाजे ब्लेम सुरू जाता की रमेश तवडकर असंतुश्ट आसा. रमेश तवडकर त्या खात्याचे समाधानी ना. हाज्याय पयलीं म्हाका प्रेसान सांगलें तेन्ना की हांवें बरेच जाणां सांगलां की म्हजे कडेन जर माती सुद्दां दिली आसत जर जायत न्ही हांव ताजेर भांगर करतलों अशें सांगलें आसा. म्हणजे विशय तो ना. पण ह्या विशया संदर्भांत बी पूर्ण क्लॅरिटी येवपा खातीर म्हणजे हाजे पयलीं म्हणजे हांव जर सत्ते खातीर किंवा एखाद्या मिनिस्ट्री खातीर हपापला आसत जर जायत न्ही जाल्यार हांवें विधानसभा आमची जी सोंपली म्हणजे फाटले 17 जे आसतना हांव सभापती आसतना त्या दिसाक सांगलें की मुख्यमंत्र्याक हांव मेळून सांगलें की आनी की म्हाका मंत्री जावपाची इच्छा ना. म्हणजे 1.5 वर्स जे उरिल्लें आसा म्हणजे एज ए सभापती आसा तो कार्यकाळ म्हाका पूर्ण करपाचो आसा. आनी ज्या तरेन हांवें म्हाजें सभापती पोस्टाची ग्लॅमर वाडयल्लें आनी हें सबंद हांवें प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान गोंयच्या लोकांच्या हातूंतल्यान सुद्दां ताजें म्हणजे जो फील जो म्हाका मेळटालो तो अत्यंत समाधानी आशिल्लो. पण पक्षान जो आदेश दिलो पक्षाच्या कामा खातीर पक्षाच्या रचने खातीर म्हणजे एखादी गजाल जर पक्षाक जर म्हाजें ऑर्गनायझेशन स्कील जाय आसत जर जायत न्ही पक्षान दिल्लो आदेश आसा तो हांवें मानपाकच जाय. आनी त्या दिसा पक्षाच्या आदेशानुसार म्हणजे हांव प्रदेशाध्यक्ष मुख्यमंत्री आमी सगळ्यांनी उलयलें आनी त्या नंतर पक्षान वयल्यान दिल्लीच्यान दिल्लो आदेश तो पाळपाक जाय आनी तो मानून हांवें मंत्रीपद हांवें घेतलें.